बीचार एक नवी पॅसेंजर बोट लॉन्च झाली 16 सीटर पॅसेंजर बोट. ही पॅसेंजर बोट फ्रॉम हियर इट विल बी टेकिंग पॅसेंजर्स टू आयलँड ट्रीप सायट सीईंग करून हाडटली टुरिस्टांक. आणि दिस विल चार्ज अराउंड 300 रुपीज. ही बोट जी आसा इज बिलॉंगींग टू मोर्मुगांव लॉन्च ओनर्स असोसिएशन आणि इट विल बी ऑपरेटेड फ्रॉम बायना बीच. इट वॉज इनॉग्रेटेड इन द प्रेझन्स ऑफ वास्को MLA कालूस आल्मेदा. मायनिंग बंद जावन आमी मोर्मुगांव लॉन्च ओनर्स असोसिएशन सारके त्रासान आसले. आमी एकूच एसोसिएशन जी गव्हर्मेंटा कडेन कांय मायनिंग पॅकेज मागूंक ना आनी घेवंकूय ना. सो आयज आमकां दिसलें की आमी कितें तरी डायवर्सिफाय जावंक जाय. नाल्यार आमी हिंगासरले वास्कोचे आनी मोर्मुगांवचे लोक सगळे रजिस्टर्ड मेंबर आहाय ते. सो आमी थारायलें कितें तरी आमी ऑल्टरनेटीव धंदो चालू करतले. सो आमचे वास्कोचे MLAचे ब्लेसिंगान कालूस आल्मेदाचे ब्लेसिंगान आमी हो धंदो चालू केला. आयज आमी एक 16 सीटर टुरिस्ट बोट हाडल्या विच इज रजिस्टर्ड अंडर IB Act. सो अजून आमकां फायनल NOC मेळना. वी आर वेटिंग फॉर फायनल NOC फ्रॉम डेप्युटी कॅप्टन ऑफ बोट्स आणि वी विल बी कमेन्सिंग आवर बिझनेस शॉर्टली as soon as we get the required permissions from the required authorities. Registration of the same vessel. Total कितले असतील vessel? आता एक सुरू केला आम्ही. आता बायना बीच प्रमोट करपाक फॉर दी एक्टिविटी. आता आमचे मायनिंग बंद जाला. तसोच कितेंय तरी करपा जाय. तर आमचे आमदारा आदारान कालूस आल्मेदाच्या आदारान तेच परी COP जेम्स ब्रांग आसा आणि डेप्युटी स्पीकर ऑक्टाविया त्यांच्या आदारान आणि तेणे आमकां हेल्प केलें. सत्तरी सहकारी दूध उत्पादक संस्था मर्यादित ह्या वेळूच सत्तरीच्या दूध संकलन करपी संस्थेचे उक्तावण गोंय राज्याचे आदले मुखेलमंत्री प्रतापसिंग राणे हांच्या हस्तुकी जाले. लोक पूर्वापार रीतीने गुरं बाळगतात. संध्याकाळी रानात सोडून द्यायची, ती परत सकाळी आणि संध्याकाळी ती परत येते. ती जुनी रीत अजूनही चाललेली अशी दिसते आणि त्याच्यामुळं अशा रोगराई फार फैलावतात. त्याच्यावर काहीतरी संरक्षण शेतकऱ्यांना दिलं पाहिजे. शेतकऱ्यांना जे मिक्स शेती ज्याला म्हणतो आपण, त्याच्यामध्ये डेअरी किंवा पोल्ट्री असू शकते आणि इतर तऱ्हेची नर्सरी असू शकते. अशा तऱ्हेचे व्यवसाय आपल्या सत्तरीमध्ये करायला ही आपली सत्तरीचा हवामान सुद्धा चांगला पोषक आहे. आज साऊथ गोवा टॅक्सी ओनर्स असोसिएशन येऊन RTO मेळ्ळे आणि त्यांनी आपले डेलिगेशन घेऊन ते मेळले आणि त्यांनी एक रिक्वेस्ट केला की स्पीड गव्हर्नन्सान तांकां एक्झाम्पशन दिवचें. तशेंच ताचो इश्यू आसलो की सगळे जे सर्विसीस आसा ते एका स्पॉटार करच्यो आणि तांकां बरी फॅसिलिटी दिवची. ते म्हणतात की गव्हर्मेंटान स्पीड लिमिटिंग डिवायस हॅज बीन मेड कंपल्सरी फॉर टुरिस्ट टॅक्सीज. दे से दॅट तांकां थोड्या गाडयांक ते बसोवंक मेळना आनी मॅन्युफॅक्चरार बसोवन दिना. सो यू वेव अस फॉर दॅट. आमकां ते वेव कर. मॅन्युफॅक्चरार बसयना. पण तुमचे कडेन कितें आहा? म्हजे कडेन कांय ना. इट इज द डिसिजन फ्रॉम द स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी आनी फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट दॅट डीज टू बी फिटेड SLDs. आता ते म्हणटा की आमचे कडेन हें ना की मॅन्युफॅक्चरर आर फिटींग. सो आय टोल्ड हिम टू गिव इन रायटींग वॉट एवर युअर सजेशन्स सो दॅट आय कॅन फॉरवर्ड इट टू द हेड ऑफिस फॉर देअर ओपिनियन अँड फॉर देअर कमेंट्स. तेणें आतां सांगितलां आपण आपले हायर ऑथॉरिटी जावं स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी को इंसान आपण आमकां परतून सांगा. आमकां आतां बरोवन तेणें मेमो मागिला तो आज बाय इवनिंग आमी ताका दिताय. आनी हुंच गाडयां बसोवपाक जायना तेंय बी आमी ताका सांगिलां. लायक ओल्ड व्हेकल आहाय त्यो एसेंट आहाय त्यो शेवलेटा गाडी आहाय तांकां बसोवपाक मेळना. न्यू गाडी ज्यो सियाज आहाय तांकां प्रोविजन ना तें बसोवपाक. सो आमी कितें करतले तें प्रोविजन ना तें बसोवपाक आमी कांय करपाक ना. सो आमी मागता हे गाडी पडटा तें बसोवपाक ना तेंकां तो तेंगे फिटनस दिवन ते भुरग्यां बाळ्या पोटा लाग दी. कित्याक आमी कांय तुमकां जॉब दी म्हूण मागनाय. आमगे पांयाचे उबो रावपाक सोदताय आनी आमगे पांयाचे उबो रावन आमी सुसेग ना हिंगा. These SLD manufacturers, none of them are in Goa. They are only dealers. And there are some models on which SLD cannot be fitted. It should be factory fitted. And the Supreme Court guidelines are that it should be fitted at the manufacturing stage or dealership stage, which nobody is doing.
गोयच्या सिटी क्रामाच्यो खबरो घेवन परत मेळया. तो मेरेन नमस्कार. कीप वॉचिंग प्रुडंट.